Like, subscribe, and get notified. भेटण्याकार टॅक्सीकार जे आहा पळय त्यांनी स डिमांड दवरलेले आमदार नेमतो आनी सगळे टॅक्सीकार येयल्ले स डिमांडांतले 5 डिमांड ऑलरेडी सरकार एग्री जालो ताचे सगळे डिमांड सोडोवपाक आनी करपाक खातीर तयार आहा. हो डिमांड तेंचो गोवा मारतात तेचे काडून उडयचे म्हणटात ते एग्री जावना आनी सरकार त्या विशयाचेर एग्री जावचो ना. तेका ते पॉलिसीक घेवन जाल्यार गोवा मायल चालू जाला गोंयांत आनी तो गोवा मायल बऱ्या पद्दतीन सर्विसीक दिता. सरकारान भितर कांयच इन्वेस्ट करूंक ना. वयल्यान तेंच्या कडल्यानूच GST येता म्हटल्यार जाता. ताच्या खातीर हांवें ताका सांगलां आयच्यान स्ट्रायक तुमचो सोंपय आसता. स डिमांडाचे जर 5 डिमांड सरकार एग्री जाता आसत तेका कावंटर करपाचो तेंच्यांनी क्लोज करपाक जाय. एग्री जाल्याचेर ते एग्री जाले. Watch on Herald TV.